चॅम्पियनशीप गोवा एथलेटीक असोसिएशन घडोवन हाडटा आनी म्हाका सांगपाक उमेद जाता की आयज 1400च्या वयर भुरगीं जी आसात ती ह्या एथलेटीक चॅम्पियनशिपा भितर पार्टिसिपेट जाल्लीं आसात. गोंयच्या सगळ्या वाठारांतल्यान स्टुडंट्स हांगासर येतात, एथलीट्स हांगासर येतात, 3 दीस ते परफॉर्म करता आपलो खेळ जो आसा तो आनी तातूंतल्यान खरें म्हणजे तेंच्या भितरलो टॅलंट आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलो. त्यांचो सगळ्यांचो उदोळच्यान आमचे खरें म्हणजे गेम्स चालू जाल्ल्यो आसात, फाल्यां आसात, परवां आसात आनी सगळीं भुरगीं आपलो टॅलंट जो आसा तेन्ना एक्झिबीट करतली तेन्ना आमच्या गोंयच्या ह्या खेळा मळाचेर एथलेटिक्सच्या फिल्डा भितर कशा पद्दतीन काम खरें म्हणजे गोंयची भुरगीं करता हें आमकां दिश्टी पडटा. आयज 1400 भुरगीं जेन्ना 1400च्या वयर भुरगीं जेन्ना हांगासर पार्टिसिपेट जाता तांकां एनकरेज करपा खातीर त्यांनी जे पेरंट्स आसात, जे टिचर्स आसात ते हांगासर उपस्थित आसात. तुमचे सगळ्यांचे ह्या टायमाचेर स्वागत करता आनी म्हाका विश्वास आसा की सगळ्या स्टुडंट्सांचो ज्या पद्दतीचे एथलीट्सांचो ज्या पद्दतीचे पार्टिसिपेशन आसा हो आमचो इव्हेंट जो आसा निश्चितपणान बरो जातलो. I congratulate, compliment and appreciate the efforts taken by the organization and all the participants who have gathered to showcase their talent and exhibit their creativity on this beautiful ground. Friends, this association for last 57 years has dedicated all its effort to bring up the children in this sports. त्या खातीर when we have our talent, when we need to build up our stamina, when we need to realize the reflexes within us, the mind and body coordination which will bring spirit in our everydays, कितें आमी काम करता आसतना आमकां एक तेजी जाय पडटा, आमकां प्रेरणा जाय पडटा, आमकां उत्साह जाय पडटा, आमकां एनर्जी जाय पडटा. that comes from this sport, and every child is born with this ability. We have potential, we have capacity, we have ability, we have creativity, we have intelligence, everything we have, but somebody has to provide us the platform to exhibit what we have within us. So त्या खातीर स्वामी विवेकानंद पासून म्हणटात, rise up and not stop until you achieve your goal. हाच्या खातीरच म्हणटा आमी की आमचे भितर खूब पोटेन्शियल आसा, त्या खातीर आमकां रियलायज जावपाक जाय. वी नीड टू रियलायज अवर स्ट्रेंथ एंड पोटेन्शियल, and if we all bring this together, then we can do wonders. पयलीं हांव एथलेटीक एसोसिएशन तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. गेली कितलीशींच वर्सां कंटिन्युअसली ते एथलेटीक चॅम्पियनशीप ही गोंयांत घडोवन हाडटा आनी हाकाच लागून गोंयभरांतल्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक फ्रॉम द 7 years पासून ते 30 वर्सां पर्यंत वेगवेगळ्यो 8 तरेच्यो गेम्स आनी वेगवेगळ्या एज ग्रूप लेवलाचेर ह्यो जवळपास 103 गेम्स वेगवेगळ्या एज ग्रूप लेवलाचेर खेळोवपाची संद फुडल्या 3 दिसांक मेळटली. थोड्या जाणांक मॅडल्स मेळटली, थोड्या जाणांक मॅडल्स मेळची ना, बट पार्टिसिपेशन इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी तांकां एनकरेज करपा खातीर हांगासर आयिल्ले तेजे पेरंट्स, स्कुलांतल्यान आयिल्ले डिफरंट टिचर्स, पार्टिसिपेशन हे मस्ट, पार्टिसिपेशन हे कंपल्सरी. ह्या बेसिसाचेर 3 दीस ज्या भुरग्यांक घेवन येता त्या सगळ्या पेरंट्स आनी टिचर्स हांचे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. हांव पळयता की एथलेटीक एसोसिएशन ह्या लेवलाचेर जो एफर्ट्स घेता, ह्या लेवलाचेर जे चॅम्पियनशीप जी घडोवन हाडटा ही आमकां वेरियस नॅशनल लेवलाचेर ज्यो गेम्स जाता तातूंत पार्टिसिपेट जावपा खातीर किंवा तितून भुरग्यांक रेडी करपा खातीर एक तांकां उर्बा मेळटा, एक तांकां स्पिरीट मेळटा. आनी ह्या एथलेटीक कॉम्पिटिशनांतल्यान नॅशनल लेवला वयल्या गेमी खातीर आमचे भुरगे हे पार्टिसिपेट जावपाक शकता. तुमी जर पळयशात जाल्यार फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळांत गोंयांत तसो स्पोर्ट्स खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट जाता. म्हणून तर आमी 37 नॅशनल गेम्स, फिडे वर्ल्ड चेस कप, वर्ल्ड टेबल टेनीस, आयर्नमॅन आनी हाच्या सारकिल्यो वेगवेगळ्यो म्हणजे बीच व्हॉलीबॉल आसतले, बीच फुटबॉल आसतले, बॅडमिंटन आसतले, वेगवेगळ्यो गेम्स नॅशनल लेवल आनी इंटरनॅशनल टुर्नामेंट हे आमच्या गोंयांत घडोवन हाडले. म्हाका थोडोसो येवपाक उशीर जालो तोय बी कित्याक ते सांगता हांव. आमी आयज गोवा चेस अकाडमी ही आज आमी आमच्या कांपाल ह्या ग्रावंडाचेर स्टार्ट केली, जेणे करून फिडे वर्ल्ड कपाच्या उपरांत आमकां चेस अकाडमी स्टार्ट करपाचो आशिल्लो. गोंयभरांतले भुरगे जे चेस खेळपाक सोदता आनी जे ग्रँड मास्टर जावपा खातीर इथन वाज हाका आज आमी 5 lakhs रुपीजचो चेक एट द एज ऑफ 14 आमी ताका 5 लाखाचो चेक जो आसा तो हँड ओवर केलो. सातत्यान पळयता फाटल्या दिसांनी आमी बॉयज फट्टे फ्रॉम वास्को
ताका ही इलिजिबल फॉर द 25 lakhs पयलो 13 लाखाचो चॅक जो आसा हो ताका दिलो. म्हणून गोंयांतले भुरगे जे इंटरनॅशनल आनी नॅशनल लेवलाचेर खेळटा तांकां सपोर्ट करपा खातीर एक इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करप, सेकंड तांकां गायड दिवप आनी थर्ड तांकां वेरियस प्रायजीस जे आसा पळय स्पॉन्सरशीप प्रायजीस सरकारा कडल्यान दिवप ही आमी सातत्यान ते प्रमोट करीत आसता. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार आतां फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात म्हणजे श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आसतलो, पर्वरींतलो आमचो मल्टीपर्पज स्टेडियम आसतलो, पेडण्यांतलो मल्टीपर्पज स्टेडियम आसतलो, नावेली मडगांव आसतलो हांगासर मल्टीपर्पज स्टेडियम आसतलो, म्हापसाचो आमचो मल्टीपर्पज स्टेडियम. हे वेरियस गेम्स प्रमोट करपा खातीर इतल्या मोठ्या प्रमाणात इन्फ्रास्ट्रक्चर हो बांबोळेचो स्टेडियम आसतलो. हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी भुरग्यां खातीर रेडी केलां. हाज्या व्यतिरिक्त आमी जर म्हणटा आसत जाल्यार वेरियस तालुका लेवलाचेर आउटडोर स्टेडियम जे आसा हे वेगवेगळ्या कडेन हांव तो म्हणटलो इट इज नॉट एट द तालुका लेवल, एवरी पंचायत लेवल सुद्दां अशा पद्दतीचे ग्राउंड जे आउटडोर गेम्स खेळपाक शकता किंवा आउटडोर स्टेडियमाचेर वेरियस गेम्स खेळपा खातीर हो स्टेडियम तयार केला. हांव पेरंट्स टिचर्स आनी भुरग्यांकूय अपील करता की मॅक्झिमम भुरगे ग्राउंडार येवप गरजेचें आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी फिट इंडिया कॅम्पेन ही चलयता. फिट इंडिया कॅम्पेन इतल्याच खातीर आसा वीच इज फॉर द फिजिकल फिटनेस आनी योगा इज प्रमोटींग फॉर द मेंटल फिटनेस. म्हणून म्हाका दिसता की आमी हातूंतल्यान की योगाय प्रमोट करचो आनी बाकीचे फिजिकल फिटनेसा खातीर बाकीचे खेळूय प्रमोट करचे, जेणे करून गोंयचे भुरगे हे फिजिकली आनी मेंटली फीट उरतले. ताच्या खातीर आमी सगळ्या जाणांनी मेळून काम करप हे गरजेचें आसा. म्हणजे फिट इंडिया कॅम्पेनिकाच्या सकयल फिट गोवा कॅम्पेन ही आमी रन करप हेच्या खातीर आमचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आनी बाकीचे सगळे टिचर्स मेळून वावरत आसा. आयच्या खाशेल्या दिसा आयज म्हणजे 57 एथलेटीक चॅम्पियनशीप स्टार्ट जाता. फुडले 3 दीस होच भुरग्यां मदीं उत्साह ग्राउंडार पळयत जाल्यार ऑल द बॉयज हेजे आज आमकां एक वेगळोच आनंद आसा ह्या स्टेडियमाचेर येवन खेळपाक. त्या खातीर म्हणजे आमचे एथलेटीक एसोसिएशनचे जे सगळे पदाधिकारी आसतात तांचे हांव खूब खूब मना पासून अभिनंदन करता. म्हणजे कंटिन्युअसली एफर्ट्स ते घेता, कंटिन्युअसली तुमच्या सगळ्यांच्या कॉर्डिनेशनान आसता आनी हो घेवपा खातीर वेरियस स्पॉन्सर्स आमचे डायरेक्टर स्पोर्ट्स हांच्यांनी जी मदत केल्या तांकांय बी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी हे चॅम्पियनशीप दर वर्सा आनीकूय प्रमोट करची जेणे करून तांच्या मदीं एक स्पिरीट उर्बा आनी फिटनेस ह्या यंग क्राउडाक येवपाची गरज आसा. आनी हेच तर आमच्या देशाचें उज्वल भविश्य आसा हें सांगता आसतना इन फ्युचर ऑल्सो फॉर एथलेटीक एसोसिएशन आनी द प्रमोशन ऑफ द स्पोर्ट्स इन द स्टेट ऑफ गोवा द गव्हर्मेंटाचें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हे सातत्यान सहकार्य करतले. आमचे एक्स डिफेन्स मिनिस्टर आनी एक्स चीफ मिनिस्टर श्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या यादीत आमी हे चॅम्पियनशीप खेळयता. वी विल ऑलवेज प्रमोटेड फॉर द स्पोर्ट्स. ह्या अटल स्टेडियमाचेर हो हांगासर जाता हें म्हाका आयज म्हणजे सुरवात करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. परत एकदा माय बेस्ट विशीज फॉर द ईच एंड एवरीवन हियर. I declare the 57th Goa State Athletic Championship 2026 open in the memory of Padma Bhushan Sri Manohar Parrikar. We pledge that we will compete with honesty and integrity, respecting the rules of the game. We will respect our opponents, officials and fellow athletes. We will strive for excellence in our performance and accept victory with humility and defeat with grace. The spirit of sportsmanship, fair play and unity through athletics. We dedicate ourselves to being true ambassadors of the sport, bringing honor to ourselves, our team, our state and our nation. Thank you. 099
bib number 2016, bib number 2013. On your mark. Boys and girls. Final call for 600 meters now, boys and girls. The medal ceremony for tennis ball throw was number 8. I request Honorable Minister for Social Welfare, Mr. Subhash Reddy, Satish Naidu. 3255 And the first place, the blue medal is Ravi 329. Run in the first lane, run, come in the first lane. Run in the first lane. धाव फर्स्ट लेन दोय फिनिश दोय फिनिश करून दे पहिला लेन धाव पहिला लेनीन हा धाव फर्स्ट लेन दोय फिनिश करून दे फास्ट नमस्कार आणि येवकार तुमकां अटल स्टेडियम खुजिरा बांबोळे हांगा आज 57वी गोवा स्टेट एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप आणि ती बी आमचे लाडके आदले चीफ मिनिस्टर तशेंच डिफेन्स मिनिस्टर पद्मभूषण डॉक्टर मनोहर पर्रीकर हांच्या यादिस्तीक एथलेटिक्स सर्त घडोवन हाडल्या गोवा स्टेट एथलेटिक्स असोसिएशनान आणि आमच्या बरोबर आसात सेक्रेटरी गोवा एथलेटिक्स असोसिएशनाचे एकदम खुश आसा कारण ह्या वर्सा खूप पार्टिसिपेशन जालो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1400 इतले पार्टिसिपंट्स आनी ते बी अंडर 8 ते धरून सिनियर दादले बायलो अशें पार्टिसिपेशन आसा म्हणजे हांगा उदेंते गोंयचे एथलीट्स आसा तशेंच एस्टॅब्लिश्ड एथलीट्स आसा जे गोंया खातीर वेस्ट झोन नॅशनल हांगा पार्टिसिपेट करता तशेंच खुबशे रॉ टॅलंट्स आसा सो अशें दिसता की खरेंच ह्या खेपेक आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो सगळी स्कुलांतल्यान आनी कॉलेजींतल्यान हायर सेकंडरींतल्यान त्या शिवाय क्लबांतल्यान बी भुरगे एथलीट्स पार्टिसिपेट जाले आनी ताका लागून आमचो नंबर ह्या खेपे चड बरो वाडलो तशेंच आमचे प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया तांणी आमची पब्लिसिटी केली सगळे कडेन त्या शिवाय आमी सगळे स्कुलांनी सर्क्युलर धाडली आनी पी टिचरांक रिक्वेस्ट केलो की तुमी थोडी तरी भुरग्यांक एथलीटांक बरी एथलीट आसात तांकां ह्या इव्हेंटाक पार्टिसिपेट करात जाका लागून जे वेस्ट झोन आतां फुडें जावपाचें आसा तातूंत हातूंत जर सिलेक्ट जाली आनी मेडल काडली जाल्यार ते शुअर त्या वेस्ट झोनाक पार्टिसिपेट जावपाक शकतले आनी त्याच बरोबर जर तातूंत सिलेक्ट जाले जाल्यार ते ज्युनियर नॅशनल जावपाचें आसा जें ओरिसा जातलें तातूंत सुद्दां सिलेक्ट जावपाक शकतले सो ताका लागून चड पार्टिसिपेशन जालें अशें आमकां दिसता हे दनपारां इव्हेंट्स सुरू जाल्ल्यान हांव पळयता की जे अंडर 8 म्हणजे जी सगळ्यांत जी उदेंते भुरग्यांची जी म्हणजे ल्हान भुरग्यांची जी कॅटेगरी आसा तातूंत ते भुरगे धांवता ते पळयत जाल्यार तांच्या तोंडाचेर एक कायंड ऑफ एक्सायटमेंट एन्थुजियाजम एक आवड अशी दिसता आनी त्या तरेन धांवता सो तांचेर तुमकां कितें म्हणपाचें अशें तशे तरेन
फुडें मागीर पण- तांकां डेव्हलप करपाक शकता. मोदी सर सुद्दां म्हणटा की ग्रासरूट लेवला वचपाक सकयल वचपाक जाय तशेंच CM आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तो सुद्दां म्हणटा की तांकां ग्रासरूट लेवला वचा विलेजी वचपाक जाय आनी थंयची भुरग्यांक वयर काडपाचो प्रयत्न जावपाक जाय कारण थंयच खरो टॅलंट आसा आनी तांकां बरें गायडन्स मेळ्ळें तांकां बरें एनकरेजमेंट जाली जाल्यारच हो गोवा आमचो स्पोर्ट्साक मुखार येवपाक शकतलो आनी ताका लागून म्हाका तरी दिसता की अंडर-8 अंडर-10 आनी अंडर-12 कॅटेगरी म्हणटा ती आमची बडिंग हें क्वॉलिटी आनी ती फुडें आमचे आधारस्तंभ आनी एथलेटिक्साक बरी नामना मेळोवपाक शकतले आनी ताका लागून तांकां प्रमोशन दिवप तांकां प्रमोट करप आनी तांचे खातीर एक्टिविटी ऑर्गनायज करप हें चड आनी चड गरजेचें अशें दिसता. स्कुलांनी आनी बाकीच्या इन्स्टिट्युशनांनी कशा तरेन वांटो घेतलो कितें तांचे एक्झॅक्ट कॉन्ट्रिब्युशन आमी चड करून आमच्या PE टिचरांक रिक्वेस्ट केलो की तुमी तुमच्या भुरग्यांक ह्या एथलेटीक मिटाक धाडपा जाय जातूंतल्यान तांकां ग्रासरूट लेवलाक वयर येवपाक शकतले तशें अंडर-8 अंडर-10 आनी अंडर-12 जे प्रायमरी आनी मिडल स्कुलाचे आसात भुरगे ते सुद्दां चडांत चड सगळे स्कुलांतल्या टिचरांनी तांकां हांगा ह्या एथलेटीक मिटाक पार्टिसिपेट करपाक उत्तेजन दिलें आनी ताका लागून ते पार्टिसिपेट जावपाक शकले आनी आज पळयतकीर खरेंच सारकें उमळशीक दिसता आनी आनंद जाता सारको खूब आनंद जाता की जवळ जवळ 800 भुरग्यां आमची प्रायमरी म्हळ्यार अंडर-8 अंडर-10 आनी अंडर-12 कॅटेगरीची ह्या एथलेटीक मिटाक पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. पेडणे ते धरून काणकोण पर्यंतच्या वाठारांतले भुरगे आयले पेडणे ते काणकोण आनी त्याच बरोबर वास्को टू मोलें ह्या सगळे तालुक्यांतले भुरगे ह्या एथलेटीक मिटाक पार्टिसिपेट जालात आनी म्हाका दिसता की आमी जें कितें ठरयिल्लें तें आमकां जैत मेळ्ळें अशें दिसपाक लागलां सगळे एथलेटीक असोसिएशनाच्या कमिटी मेंबराक. व्हेरी गुड. बरें तुमी काम करतात गोवा एथलेटीक असोसिएशनाची कमिटी. तर पळयत रावात स्पोर्ट्स न्यूज गोवा TV, गोवाज ओनली एक्सक्लुझिव्ह स्पोर्ट्स चॅनल. सबस्क्राईब, लाईक अँड शेअर. देव बरें करूं. थँक्यू.